मोगा भावणानो, जेजून आतां पासून केल्ली व्हड आनी जायतीं विजमितां आमी पळयलींच आसा. तर ह्या वेळार आमी पळोवया जेजून 5,000 लोकांक जेवण दिलें. आनी हें तर अजाप सगळ्यांहून व्हड अशें जावन आसलें. हें अजाप पवित्र पुस्तकांत चारूय शुभ वर्तमानाच्या पुस्तकांत बरयल्लें आसा. जोआच्या ह्या शुभ वर्तमानांत जेजू ह्या वेळार जिविताच्या उण्या विशीं संदेश दिता. जोआव थोड्याच अजापाची घडणी बरोवन कळयता आनी तो अजापाक खुणा अशें दाखलो करता. कारण खुणा कांय उद्देशा पासत आसतात. ताणें म्हटलेलें आसा जोआच्या 20व्या आविसरांत 30 आनी 31व्या वळीन, आनीक जायत्यो खुणा जेजून शिसां उजीर केल्यो. त्यो ह्या पुस्तकांत बरोवन दाखोवंक ना. पूण जेजू म्हळ्यार क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी विस्वास दवरच्याक आनी विस्वास दवरून ताचे वरवीं तुमकां जिवीत मेळच्याक ह्यो सगळ्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. हें एक म्हत्वाचें अशें उतर जावन आसा. ह्या सगळ्या शुभ वर्तमाना पासत ही एक ताजी चावी जावन आसा. आतां जेजू 5,000 लोकांक जेवण घालता आनी उपरांत तो आपल्या कामाक सारकें करता. म्हणजे जें काम ताणें करचें आसलें तें काम तो करूंक तयार जाता. आनी सगल्यांच्या उजीर हें सत उगडापें जाता की तो देवा कडल्यान आयलोलो खरो उणो जावन आसा हें सगळ्या संवसाराच्या लोकांक कळून येता. 5व्या आविसरांत सांगलेल्या प्रमाणें ताणें जेरुजालेम सोडलें आनी तो जॉर्डनाच्या दक्षिणे कडेन आयलोलो आसा. आतां तो गालिलियाच्या समुद्राची पोलतोड मारता आनी उत्तरेकडच्या सुवातेर तो वेता. 5व्या आविसरांत घडलेले घडण्याक 1 वर्स पूर्ण जावन 6 म्हयने जाल्ले आसले. आनी त्या दिसांनी तें घडलेलें आसलें. जेजू खुर्साचेर मेलो ताच्या पयलीं 1 वर्स ही घडणी घडलेली आसली. ज्यो तारखो दाखोळ केल्ल्यो आसात त्यो जोआवान परबेच्या आदारान दाखोळ केल्ल्यो आसात. ह्या सुवातेर ज्या लोकांनी ताजेर विस्वास दवरलो तो फकत ताणें केल्लीं विजमितां पळोवन ते ताजी विजमितां पळोवंक सोदताले. तो तांकां बरो करूंक शकता त्या पासत तो तांकां जाय आसलो. मोगा भावपणानो, आमच्या कुडीची भलायकी आमकां मेळचे पासत फकत आमी दुनिया जेजू कडेन येवचें न्हय, तर आमी देवाच्या उतराक भियोन ताजेशी येवंक जाय. देवाचें उतर पाळूंक आमी ताजेशी येवंक जाय. एकदां आमी ताजें उतर घेतलें जाल्यार तें आमी सोडून दिवंक जायना. एक अशी म्हण आसा की काम जालें की वैज मेलो अशें म्हणटात. आमी जेन्ना बरें जाता तेन्ना देवाचो उगडास आमकां येना. आमी देवा कडल्यान पयस वेता आनी परत आमी ताजो उगडास करिना. म्हणजेच आमचें काम जायसर आमी ताजेशी येता. अशें जालें जाल्यार आमच्या जिवितांत व्हड कामां कशीं घडून येवंक शकता? मोगा भावपणानो, खरेंच देवाची कामां जण एका मनशाच्या जिवितांत घडून येता आनी तीं कामां व्हड जावन आसा. देवान जण एका मनशाक वेंचून काडला आपल्याची कामां ताज्या उद्देशीं पूर्ण जावच्या. ह्या सुवातेचेर फिलिपाची गजाल आमकां पळोवंक मेळटा. फिलीप थोंड स्वभावाचो मनीस जावन आसलो. तो चड उलयनासलो आनी ह्या वेळार दोनी जेजू मुद्दाम ताका विचारता. फिलीप आनी आंद्रे ताजे सांगाता आसले. ते बरें काम करणारे जावन आसले. ते सदांच कामान आसताले पूण चड ते उलयनासले. आंद्रेन सिमोन पेद्रूक जेजूशी हाडलेलो आसलो आनी जेन्ना ग्रीक लोक जेजूक लोटूंक सोदताले तेन्ना ते फिलीप आनी आंद्रे कडेन आयलोले आसले. कितें करचें ह्या विचारान ते दोगूय एकठांय आयलोले आसले. फिलिपाक
विचारलेल्या प्रस्नाक आमचो धनी जेजू ताजेशी सल्लो मागता काय अशें आमकां दिसता? ना, ताणें केन्नाच कोणाचो सल्लो घेवंक ना. तर ताणें फिलिपाक हो प्रस्न कित्याक विचारलो जायत? तो ताजी परिक्षा पळयतालो. सुमार 15,000 लोक त्या सुवातेचेर आसले आसूं येत. जेन्ना ताणें ह्या लोकांकडेन पळयलें तेन्ना तो अजाप जालो आनी आतां फुडें कितें घडटलें काय म्हूण तो पळयतालो. जेजूचे सीस लोकांक तांच्या घरा धाडूंक पळयताले, पूण क्रिस्तान तांकां धाडून दिवंक ना. हें सांगणारे सीस जेवण वाडणारेच जावन आसले. आयज इतलो लोक एकठांय जावप म्हणजे व्हड अजापाची गजाल जावन आसा. मोगा भाव भयणांनो, खरेंच जेजूच्या फाटल्यान आयलोले हे लोक जावन आसले. ते लोक गरीब जावन आसले. तांचे कडेन कांय नासलें आनी ह्या वेळार शिसाई कडेन कांय नासलें. ते दोंगराचेर एकठांय जाल्ले आसले. फिलीप आनी आंद्रे एकठांय आसले. म्हणून आंद्रे उलयता. 9वे वळी प्रमाणें ताजेशी आसा तें इतल्या लोकांक अजिबात पावचें नासलें. 5,000 लोक त्या सुवातेचेर आसलो ते फकत दादले जावन आसले. तांचीं बायलां आनी तांचीं भुरगीं मेळून सगलीं 15,000 लोक आसूंक जाय अशें पवित्र पुस्तकाचेर शिकोवप करपी लोकांचें म्हणणें जावन आसा. 5 उणे आनी 2 निस्तीं त्या सुवातेचेर आसलीं. हीं 5 उणे आनी 2 निस्तीं 15,000 लोकांक पावूंक शकता? केन्नाच पावूंक शकचीं ना. पूण देवाक कांयच कठीण न्हय. फुडें कितें घडटा तें आमी पळोवया. आतां त्या सुवातेर कितें तरी व्हड घडचें आसलें. त्या सुवातेचेर जें कितें जावचें आसलें तें सारकें जावचें आसलें. देवाचे खुशे प्रमाणें तें जावचें आसलें, कारण क्रिस्त त्या सुवातेचेर हाजीर आसलो. जायतो लोक ह्या संबंदी वेगवेगळीं उदाहरणां दितात, पूण इतल्या लोकां पासत नुस्तें आनी उणें एकठांय करप मनशाक घडून येवचें ना. आयज जरी इतलो लोक एकठांय जालो जाल्यार तांकां जेवण दिवप बरेंच कठीण काम जावन आसा. इतलें उणें आनी इतलीं नुस्तीं हाडटलो खंयच्यान आनी तांकां कितलोसोच खर्च आसा. मोगाळ भाव भयणांनो, आमचो धनी जेजू जें कितें करता तें उत्तम आनी बरें तें करता. लक्षांत घेयात की हें सगळें ताच्या फाटल्यान चलताले ते फकत ताचीं अजापां पळोवंक चलताले. जे 15,000 लोक त्या सुवातेचेर आयलोले आसले ते फकत ताजीं विजमितां पळोवंक आयिल्ले आसले. ते ताका पाश्या करूंक पळयताले आनी तो तांच्या मदल्यान कोडसरून गेलो. जेन्ना ताका पाश्य जावंकूच जाय आसलें जाल्यार ताका खुर्साचें मरण फावो जावचें नासलें. आनी जर तो खुर्साचेर मरूंक नासलो जाल्यार तुका आनी म्हाका थारणूय मेळचें नासलें. संवसारांतलो ताका मुकूट मेळटलो आसलो, पूण तुका आनी म्हाका सुर्गीचो मुकूट मेळचो नासलो. आयज ताणें हें व्हड काम केल्लें आसलें. ताणें 5,000 फकत दादल्यांक जेवण दिलें. तातूंत 5,000 तांचीं भुरगीं आसलीं आनी 5,000 तांचीं बायलांय आसलीं अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. हो आंकडो सारको ना, तरी आसतना पवित्र पुस्तकाचेर शिकोवप करपी मनीस अशें म्हणटात. दुसऱ्या शुभ वर्तमानाच्या पुस्तकांत अशें सांगलेलें आसा की ताणें सिसांक वड्यांत बसयले आनी गालिलियांक समुद्राचे वाटेन तो वचूंक लागलो आनी आपूण खूद दोंगराचेर तो मागणें करूंक गेलो. हो दोंगर 3,000 फूट उंचायेचेर आसलो आनी ताका लागून गालिलियाच्या समुद्राचेर केन्नाच वादळ येनासलें. पूण ह्या वेळार त्या समुद्रांत वादळ उप्रासलेलें आसलें आनी ताणें जेजूक उदकाचेर चलतना पळयल्लो आसलो. ताणें ताका वळखूंक ना आनी ते खूब भियेले. मोगाळ भाव भयणांनो, पयले सुवातेचेर आमी पळयलें की जेजून 5,000 लोकांक कशें जेवण दिलें.
तुमी समजू नाका की ते फकत 5,000 म्हूण. हांव परत परत तुमकां सांगता की ते सुमार 15,000 लोक आसूंक जाय. आनी इतल्या लोकांक ताणें जेवण दिवनय उरलेलीं 12 पाटी ताणें भरून घेतलेलीं आसलीं तेंय आमकां त्या सुवातेचेर दिश्टी पडटा. उपरांत ह्या सुवातेचेर दोनी जेजू उदकाचेर चलता आसतना आमकां पळोवंक मेळटा. जेन्ना उदकाचेर चलता तेन्ना ताजे शीस भियेले आनी तांकां दिसलें हें भूत आसूंक जाय. पूण हांव तुमकां सांगतां की जुआंव गालिलियाच्या समुद्राचेर नुस्तें मारतालो आनी ताका ती सुवात खबर आसली. तो सांगता की ते खंयचे सुवातेचेर आसले ते आनी ताजे वेल्यान आमकां कळून येता की ते सुवातेचेर म्हणजे त्या सुवातेचेर वयल्यान तो दोंगर दिश्टी पडटालो आनी त्या सुवातेचें उदकूय खूब आसूंक जाय. कांय जाण अशें म्हणटात की त्या सुवातेचेर उदक नासलें आनी त्या सुवातेचेर जेजू उदकाचेर चलूंक ना, तर तो त्या जमनी वयल्यान चलून येतालो. ताजे पांय जमनीक तेंकताले. मोगा बाबणानो, शिमावतो सदांच त्या सुवातेचेर वेतालो आनी त्या सुवातेचेर तो दर्या कितलो खोल आसलो हें तो बरे भशेन जाणा आसलो. लोकांचें म्हणणें हें सारकें न्हय, पूण दोनी जेजू खूद त्या उदकावेल्यान त्या दिसांनी चल्लोलो ताच्या शिसांनी पळयलो. जिविताच्या उण्या संबंदी जेजू ह्या सुवातेचेर गजाल सांगता. आमकां जिविताचो उण्याची गरज आसा. मोगा बाबणानो, कुडीचें जिवीत आमी जियेता आनी कुडीचें जेवणूय आमी खाता, पूण आमच्या आत्म्याचें जेवण आमकां मेळना. आत्म्याचें जेवण जर आमकां मेळटलें जाल्यार आमी दोनया जेजू क्रिस्ता कडेन येवंक जाय. तोच आमकां आत्म्याचें जिवीत दिवंक शकता. आत्म्याचें खाण आनी पियेण तो आमकां दिवंक शकता. हे लोक जे आयिल्ले आसले ताच्या फाटल्यान ते कुडीच्या जेवणा पासत आयिल्ले आसले अशें जायत्या जाणांचें मत आसा. दोनया देवाक आमी सदांच आर्गां दिवंक जाय. आमी ताजीं जायतीं अजापां पळयलीं आनी हीं अजापां काणयो न्हय, तर हीं खरीं जावन आसलीं. मोगा बाबणानो, ओरुंबाक सोबद आसलो आनी हो सोबद मनीस जालो. तर हो सोबद कोण जावन आसलो? तर खूद दोनी जेजू जावन आसलो. कारण तो ताच्या लोकांक पातका पासून सुटका दिणारो देव जावन आसलो. सोबद मनीस जालो आनी तो आमच्या मदीं जियेलो. आनी सीस सांगता की ताका ताणें पळयलो आनी खरेंच सीस ताच्या सांगाता आसले. आयज देवाचो तो पूत जालो. खरें पळयल्यार तो खूद देव जावन आसलो. मोगा बाबणानो, आयज जायते दुबाव मनशाच्या जिवितांत येतात. मनशाच्या मनान आयलेले दुबाव हे देवा कडल्यान येनात, तर ते सैताना कडल्यान येतात. आनी जेन्ना जेजू स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरलो तेन्नाच ताजे सीस पासून ताजे पासून दुबावले. सिसांनी दुबाव दवरलो, पूण परत जेजून तांकां कामाचेर नेमले आनी परत तो स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरलो. मोगा बाबणानो, खरेंच जेजू मेल्या उपरांत 40 दीस तो ह्या संवसारांत परत भोंवलो आनी सिसांक आपापल्या कामाचेर ताणें नेमले आनी परत तो स्वर्गाचेर चडलो. आयज आमकां जिवंत उण्याची गरज आसा आनी हो जिवंत उणो जावन आसा दोनी जेजू क्रिस्त. खरेंच तो सोबद आसलो, कारण हो सोबद आसलो तो संवसाराच्या ओरुंबाक आसलो. जर आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पळयलें आनी पयलींच वळीन जर आमी पळयलें जाल्यार आमकां कळून येता की देवान हो स्वर्ग आनी संवसार रचलो. हो रचलो ताणें फकत आपणाच्या उतरान. ताणें तोंडांतल्यान उतरां काडलीं आनी हें सगलें घडून आयलें. हें उतर म्हणजे शब्द जावन आसलो आनी तोच म्हणजे दोनी जेजू क्रिस्त जावन आसलो. आयज आमकां सगल्यांक ताजीच गरज आसा. जांच्या जिवितांत दोनी ना तांच्या जिवितांत कांयच बदल घडून येवचो ना. देवाचे कृपे वरवीं सगलें घडून येता. देवाचें काम म्हणजे जो हुकूम वो आज्ञा आमकां दिल्ली आसा ती आमी पाळची. देवान जें कितें ह्या संवसारांत घडलां
ताचेर आमी विस्वास दवरचो. जें देवान केलां तें वेगळेंच आसा आनी मनीस जें करता तें वेगळेंच जावन आसा. देवाचें सगळ्यांहून व्हड काम हेंच जावन आसा की जाका ताणें पाठयला ताचेर त्या लोकांनी विस्वास दवरचो. आनी तुमी ताचेर विस्वास दवरूंक जाय. तो म्हणटा की जेवण दिणारो तोच देव जावन आसा. हें जेवण कुडीचें नासून ओतमेचें जावन आसा. आयज तें सगल्यांक फुकट मेळटा आनी तें ओतमीक जेवण जावन आसा. 30वे वळी प्रमाणें मनशाचें काळीज गोड जाल्लें आसा हें आमकां दाखोळ करता. मोगा बाबडनो, आयज देवाचें उतर घेवन आख्ख्या संवसाराक देवाचे मनीस भोंवतात. कांय जाण तांकां मानून घेतात तर कांय जाण तांकां मानून घेनात. पूण जो कोण तांकां मानून घेता तांकां सर्गीचें जिवीत फावो जाता. तांकां सासणाचें जिवीत फावो जाता. तांकां नवें जिवीत फावो जाता. जेन्ना 30वे वळीन अशें दाखयलां आनी तें खूब म्हत्वाचें अशें जावन आसा. जेन्ना ताणें 5,000 लोकांक जेवण दिलें तें एक व्हड अशें काम जावन आसलें. मोगा बाबडानो, हें मनशा कडेन घडूंक जायना, पूण देवा कडेन हें सगळें घडटा. देवान हें सगळें केल्लेंच आसा. आमी फकत विस्वास मात दवरूंक जाय. आयज पासून आमी देवाचीं कितलींशींच कामां पळयल्लीं आसा. देवान एकदांच काम केलें आनी उपरांत ताणें आपलें काम थांबयलें अशें ना. जो संवसाराक पासून रोजनार म्हणजे संवसाराचो जो रोजनार आसलो ताणें सुरवातेक पासून जें कितें काम केलां तें आयज पासून तो करता. कारण तो काल, आयज आनी सदांकाळ सारकोच देव. काल जी पर्जा आसली तांचो तो देव आसलो. आयज जी पर्जा आसा ह्या संवसारांत तांचो तो देव आसा. आनी मुखार जी पर्जा येवची आसा, जाणें आजुनूय संवसार हो पळोवंक ना, तांचोय तो देव आसतलो. मोगाळ भावणानो, खरेंच ताजें एक एक उतर म्हणजे खूब व्हड जावन आसा. आमच्या पासत जिवीत दिणारें तें उतर जावन आसा. ताजीं कितलींशींच व्हड कामां आमी पळयल्लीं आसा. थोडे जाण ताजीं विजमितां पळयतात आनी ताजेर विस्वास दवरतात. तर अशें मनशान करचें न्हय. विजमितां सगल्यांकूच बरीं लागता. पूण आमी विजमितां दवरून जर ताजेर विस्वास दवरलो आनी एकदां जरी आमच्या जिवितांत दूख आयलें, त्रास आयले, संकट आयलें, जाल्यार आमी ताका सोडून वचूंक पळयता. पूण जाचें मन बदल्लां, जाका तारण फावो जाल्लें आसा आनी जो खूद जाणा दोनी जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण आनी ताणें आपल्याक नवीन जिवीत दिलां, असो जो कोण विस्वास दवरता, ताजेर कितलेंय संकट आयलें, कितलेंय दूख आयलें, जाल्यार तो केदींच ताका सोडून वयचो ना. तो ताजेशींच आसतलो आनी जेजून दिल्ली बासावणी ताजे थंय पूर्ण जातली. जेजू म्हणटा, हांव तुका केदींच जाणचो ना न्ही म्हूण सोडचो ना. मोगा भावणानो, आयज ह्या संवसारांत वेगवेगळे तरेचे लोक आसा. पातकी आसा, मेळे आसा, खोटे आसा, गरीब आसात, ग्रेस्त आसा, गोरे आसा, काळे आसा, मोडवे आसा आनी उंचूय आसा. आनी सगल्यांची मनां वेगवेगळीं जावन आसा. पूण मनीस मनशाक वेगळेपण दिता, पूण देव केन्नाच मनशाक वेगळेपण दिना. तो तुजी जात पळयना, तुजो धर्म पळयना. तो फकत पळयता तुजें काळीज. तुज्या काळजांत तूं आपणाक उलो मारता काय ना, आपणाक तूं मानून घेता काय ना, तुज्या पातकाचें बोगसणें तूं म्हजे लागीं मागता काय ना, हेंच तो पळयता. इश्टा, आयज तूं व्हड दुखान आसा, व्हड संकश्टान आसा, तुजें दूख व्हड जाल्लें आसा. आयज तूं कितें म्हणटा? तुका ह्या वेळार तारण जाय? तुका देवाचो मोग जाय? ह्याच वेळार तुवें दोनूय जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक जाता. तुका नवें जिवीत मेळटलें, सगळीं तुजीं कामां पूर्ण जातलीं आनी तुका संतोश फावो जातलो. मोगा बाबणानो, खरेंच जेन्ना देवाचें उतर तुमी आयकतात आनी आमकां कळयतात तेन्ना आमकां खूब खुशालकाय भोगता. तेन्ना आमी तुज्या पासत खऱ्यांनीच मागूंक शकतात आनी आमी तुज्या पासत मागणी करतात, कित्याक तुवें तुजो वेळ दोनूय देवाक दिलो म्हूण. तर आयजूय तुजी जी कितें गरज आसा
तूं म्हाका कळय, हांव तुज्या पासत मागणी करूंक पळयतां. तर मोगा इश्टांनो, ही कार्यावळ आमी हांगाच सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.